गाईज गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय ब्लॉग. आजच्या ब्लॉगान आता सकाळी सकाळी म्हणतोय म्हणजे ना आपल्याला दुपारी झाली तू सकाळी आता या आम्ही आता सकल रस्त्यार कित्याक आता आयज गणपतीचो लास्ट दीस 21वा दीस म्हणून आयज सगळा आमचो गणपती वयतलो नेरुलचा राजा. सो गाईज आता आमी या सकयल सावंड पळोवपाक पयली. लेट्स गो. सकयल सावंड आमचो सावंड भायर काडलेलो आसा पळय आनी पळय आमचे पळय सारक्यो आमच्या सावंडाचें नांव एकदम हांवें आमचो सावंड काय आमचो टायगर काडटा पळय आनी ती पळय आमची स्क्रीन आनी आमचे पोल. आतां हांगा सगळें काम चलता लायटींचें बीन ते जाण आतां सावंड काडटा सावंड टेस्ट करतले. पळया माझ्या वांगडा आसा लवेश. आतां पावस पडटालो न्हू थंय म्हणून कापेती काडटा. कापेती घातलेली वयर फूल ओपन सावंड आनी वयर सकयल फोन मे सगळे. सो गाईज मागीर तुमकां हांव मेळटा सावंड चालू जालो म्हणटकूच. लेट्स गो. स्क्रीनचे काम करता आनी आमकां नवेच कितें हांगा आनी हांगा सगळे आतां हें करता पळय आतां आमकां सावंड चालू जाल्लेलो आसा आनी हांगा सगळे आसा भुरगे आमचे हेच्या फाटल्यान आसा सगळें शार्प. आतां आमकां सावंड चालू जाल्लेलो आसा अन्ना आप बिल्कुल भिड़ देता अन्ना बिल्कुल सही बोल रहे हैं घबराता काय को अन्ना मेन अन्ना अन्ना आप बिल्कुल भिड़ देता अन्ना आमचो सावंड चालू जाल्लेलो आसा खंय पयला आमचो सावंडाचो आवाज इतको बरो आमचो वहिनी बाबू हरीश आनी वदर आनी पयला आमचो सावंडाचो आवाज जाल्यार गायज मागीर हांव तुमकां मेळटा रातचो. लेट्स गो.
गाईज रात झालेली असा आता चला गाईज आता वयता नावपा लेट्स गो गाईज आता म्हज्या नेसन जाल्लेलें आसा आता आमी सकयल सावंडाकडे परत लेट्स गो आता पावलेलो आसा रस्त्यार चला गाईज आता आमी वयता फुडें फुडें कित्याक आतां गणपती येवपाचो टायम जालो न्हू म्हणून आतां आमी फुडें फुडें वयता गणपती पळोवपाक खंय पावला तो पळोवपाक आमी पळोवया पावले काय दाखयता तुमकां गाईज लेट्स गो
जेवंक वयता आसतना तो ब्लॉग तरी व्हिडिओ तरी करूंक ना आनी म्हाका मेळटा मला जेवपाक जाल्यार गायज आतां मी परत या रस्त्यार लेट्स गो आमचो नेरुलचो राजा आता आमी थंयच्यान भायर सरलेली आसा थंयच्यान आतां आमी वयता परत गणपतीचं विसर्जन करपाक फुडें आनीक खूब जागे आहा आतां आमी हांगा हांगांतल्यान आतां एक तट्टी आहा तट्टेंच्यान वचोंक पडटलें थंयच्यान मागीर गणपती दिसलो जाल्यार गणपती वांगडा गणपती ना जाल्यार स्ट्रेट वयपाचें जाल्यार काय मागीर एक ब्रेक घेता आसतना मेळटा लेट्स गो गायज मागीर आमी रेस्ट घेवन येयले घरा कित्याक थंय इतकी गर्दी आली पळय तितून जायना जावंक लागले म्हणून आतां आमी येयलेले आसा 4 रातची घरा विसर्जन बीन जालो चला गायज आतां तुमकां मागीर मेळटा आयच्या ब्लॉगान इतके येतले सो सब्सक्रायब कोचिंग बाय बाय गुड नायट गायज